विरामानंतर कार्यक्रमाक स्वागत. वाशीचे निवासी जावन आशिल्ल्या आशा कुलकर्णी आमगे आसाची अन्य एक दोन उत्तर या देवस्थाನ ಬಗ್ಗೆ ಉಲ್ಲೇಖ ಆಸಾಚಿ. ವಾಶಿಯಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 40 ವರ್ಷದಿಂದ ಇರ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಇದು ಬಾಲಾಜಿ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಮೂರ್ತಿ ತಿರುಪತಿಯಿಂದ ಮೂರ್ತಿ ತರುವಾಗ ನನ್ನ ಹಸ್ಬೆಂಡು ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿಯವರು ಹೆಗಲು ಕೊಟ್ಟು ನಾವು ತಂದಿದ್ದೇವೆ. ತುಂಬ ಅಭಿಮಾನ. ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ನಡ್ಕೊಂಡ ಮೇಲೆ ತಿರುಪತಿಗೆ ಕೂಡ ಹೋಗಿಲ್ಲ ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ. ಅಂದರೆ ನಿಮಗೆ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಆಗ್ಬೋದು. ಮತ್ತು 10-15 ವರ್ಷ 20 ವರ್ಷ ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಭಜನೆಯ ಸೇವೆ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಸ್ವತಃ ಮನೆಯಲ್ಲಿಂದ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ತಂದು 1 ಗಂಟೆ ಪ್ರತಿ ಮಂಗಳವಾರ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಸೇವೆ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಅದು ನನಗೆ ತುಂಬ ಅಭಿಮಾನ. ಅಷ್ಟೊಂದು ಬೆಳೆಸಿದ್ದಾರೆ ಇವರು. ಮತ್ತು ಕಮಿಟಿಯವರು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವರಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಕನ್ನಡ ಆ ಥರ ಕೊಂಕಣಿ ಆ ಥರ ಭೇದ ಭಾವ ಇಲ್ಲ. ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದೇ ಅಂತ ತೋರಿಸ್ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ನನಗೆ ತುಂಬ ಅಭಿಮಾನ ಅನ್ನಿಸ್ತದೆ. ಇದೊಂದು 4 ಮಾತು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಕೊಟ್ಟಿರೋದಕ್ಕೆ ನಾನು ತುಂಬ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. कोडियाल श्रीनिवास पाठशालेच्या प्रांशुपाल जावन आशिल्ल्या श्रीधर भट मामा आमगे आसाची. हांनी ह्या देवस्थान तशीच ह्या सहस्र कुंभाभिषेक कित्याक करताचे हाजी विशेषते कशें ना हें केल्ल्या निमित्तान हांगाच्या जनांक कसो सदुपयोग आसा म्हणून आमकां एक 4 उत्तर तिळसून दिवचार आसाची. श्री हरिगुरुभ्यो नमः. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. आमगेले सगळे समाजाचे इष्टदेवतो लक्ष्मी वेंकटरमण. हांगा मुंबई शहरांतू दुगून दूर आशिल्ले नवी मुंबई म्हणून गेलो हे गांवांतू वाशी आमगेले मलगड्यांनी सुमार वर्स फुडें हांगा एक लक्ष्मी वेंकटेश मंदिर जावका म्हूण गेलो. सद्गुरू श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामीले मार्गदर्शन तशी आशिर्वादान प्रारंभ करून घेवन गेलो. हांगा सगळेची आमगेले समाजा मात्र न्ही हे परिसर आशिल्ले सर्व भक्तजनां येवन घेवन देवाल सेवा करची. देवाले दर्शन घेवन तनुमन धनाने आपणायले जीवन सेवाल सेवेक अर्पण करून घेवन धन्यता भावान आसत. असले हे देवळांतू सद्गुरू श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामीले चातुर्मास जाला. तशेंच आमगेले गौडसारस ब्राह्मण समाजाचे मठत्रय म्हणून सांगता ती तशी समाजांत आशिल्ले तसले गोकर्ण मठाधीश तशेंच कैवल्य मठाधीश तशेंच चित्रापूर मठाधीशांजलारीचे हांगा पादस्पर्श केलेलो आसा. तशी हे देवळांतू मस्त अभ्युदया कार्य चोवन लायला. देवाक विशेष जावन एक पर्व कालो देवाले सानिध्य म्हणटा ती आमी निरंतर देवाल पूजा करता ती. सकाळी दनपार आरती देवाले पूजा करचे आमगेले एक आगम म्हणटा ती आमगेले एक संप्रदाय आसा. हे प्रकार आमगेले भट माम तांगेले योग्यता अनुसार देवाल पूजा करून येतात. एक देवाळ प्रतिश्ठ जालें म्हूण जाल्यार सादारण जावन घेवन थंय 12 वर्सां एक पंथा सहस्र कलश करून घेवन आमगेले निमित्त एक सनेचे एक चेडून जाल्ले आसता री न्हय जाल्यार एक देवळाचे एक स्ट्रक्चरल म्हणटा ती कसनेचे एक बांदवण आसा पुरो न्हय जाल्यार न्हू करचे आसा पुरो अशें कसनेचे एक चेडून जाल्ले आसता रेची ते दोश म्हणून घेता. ना आमकां कळना तिले मेळ्ळेले देवळा येवचे आसा पुरो न्हय जाल्यार मेळ्ळेले रितीर चलचे आसा पुरो शास्त्रा विरुद्ध जावन घेवन चलचे आसा पुरो हें सगळें एक जाल्ले वेळाक तो एक दोश म्हणून घेता. म्हणटाना आमगेलें कळना आसा पुरो कळनाशें आसा पुरो जाल्लेलें सर्व अपराध क्षम जावच्याक एक वाट सहस्र कलश स्थापन हांगा वाशी नगरांतू हे संवत्सरांतू आज आमगेले विभुदेंती स्वामीले पुण्यतिथी स्वाम्यान विशेष अनुग्रह करून घेवन आज देवाक हांगा पद्म संहितोक्त प्रकारान सहस्र कलश अभिषेक जातास. देवाक पंचामृत नित्य एक 22 कलश 25 कलश असं कडे कलशाभिवृद्धी जावन घेवन शतकलशपर्यंत काली जावन घेवन आज सकाळ दुखून घेवन देवा पंचामृत घे तशेंच ते पद्मसंहितोक्त प्रकारान सहस्र कलशाचे स्नपन म्हणजे तास हांतू विशेषत कसं नाही म्हणून सांगल्यार कलशाचे मंडल बरयताना आमी तांतू ब्राह्मपद दैवपद आणि मानुष्यपद म्हणून घेवन 3 विभाग करून घेतात. एक मानुष्यपद म्हणल्यानंतू 25 कलश त्यानंतर मुखार येताना ताजे पशी चड मागीर मुखार येताना ब्राह्मपद म्हणल्यानंतू 81 जावन घेवन ಒಟ್ಟೋಚಿ 1001 कलश जाता. प्रत्येकदा कसं नाही म्हळ्यार एक मंडलांतूय त्या मंडलांत आशिल्ले कलशांतू अमके द्रव्य घालका म्हणस ताका द्रव्य कलश म्हणून सांगचें. तशें हांतू फल आसा पुरो पुष्प आसा पुरो न्हय जाल्यार नवरत्न इत्यादी आसा पुरो सीस इत्यादी म्हणटा ती तें सगळें आसा पुरो न्हय जाल्यार सगळे भारताचें पवित्र तीर्थ हें सगळें हाण घालून सर्व विधाचे मृत्तिका हें घालून घेवन त्यानंतर तोगोदक सगळं म्हणतात वखदाचे साल्यो हें सगळं त्यानंतर अंकुर म्हणून सांगतात
ते नवधान्याचे न्हय जाल्यार संगील धान्याचे अंकुराचे एक सगळं किरलान घेवन तें सगळं घालून घेवन अशी कषायोदक म्हणटा ती, उष्णोदक म्हणटा ती, तैलघट म्हणटा ती, कब्बा रोसो, इक्षुरस म्हणटा ती, गोमय म्हणटा ती, अशी पंचगव्याचे असे प्रत्येक द्रव्य कसं कसं आसता तें सगळे घालून घेवन तांतू एक कलशान प्रदान जावन घेवन देवालय नावारी ते परमात्माक आवाहन करता ती. सर्वत्र साधारण पुरा कलशांत नारायणाला आवाहन ते नैशेची विष्णू वासुदेव सगळं ते मंडलांत आवाहन करून घेवन तांतू आमगेले देवा करचीच पूजा सगळीची पूजा ते कलशारी अर्पण करतात. त्यानंतर ते कलशाचेरी सर्व भटमामान बैसून घेवन देवालय मूल मंत्र की अष्टाक्षरी मंत्र ओम नमो नारायणाय म्हणून घेवन त्यानंतर पवमान पंचसूक्त की तशी कलशांक सगळं अर्चन की सगळं करून घेवन देवालय पूजा जाता. तशी कलशाचे पूजा तरी परमपूज्य सद्गुरू श्रीमसेमेंदीर स्वामी हस्ताना अभिषेक चलता. ते चलताना ते मंडल म्हणून ते केलेलं आहे. एक मंडलांत एक प्रधान कलश म्हण आसता. ते कलश देवालय पाविल वेळाक ते अभिषेक जाता तरी देवाक एक निवेद करून घेवन आरती करतात. अशी सहस्त्र कलशाचे सपन जाता तरी सकल यागशालेंतू 3 दिवस घेवन याग यज्ञ चलता. अष्टाक्षर महामंत्र इत्यादिक सहस्र संख्येनं हवन जावन घेवन हे देवळांतू सकल वास्तुदेवतालय नवग्रहालय न्हय जाल्यार अष्टदिक्पालकालय सर्व देवांगल विशेष अनुग्रह जावन घेवन देवालय कला सानिध्य वृद्धी जावन घेवन गांवां बर जावका देशा बर जावका तशींची देवालयाची प्रार्थना करताना देवा आज आमी मेळ घेवन हे सहस्र कलश करता ते तुवें प्रितीन स्वीकार करून अनुज्ञ दिवका म्हणून प्रार्थना करचास. आनीक हे बिंबांत तुगेलें पूर्ण कला सानिध्यासून घेवन आमगेले सर्व देश आकाशा पुरो प्रपंच आशा पुरो मात्र न्हय प्रत्येक जावन आमगेल्या समाजाक तूं अनुग्रह करता म्हणून घेवन प्रथम प्रार्थना करतात. अशी देवालय विशेष अनुग्रहा खातीर देवानं सांगिल्लें तसलें ते पद्मसंहितोक्त विधानान हांगा हे सहस्र कलश चला. सर्व भक्तजन गांवचे परगांवचे सर्वांनीचे तनुमन धनाने सेव केल्या असले एक कार्यक्रम देवळांत चलचे. हाजे फुडेची जाल्यार रीत करून घेवन मस्त हवन हे सगळं घडलां. विशेष जावन घेवन 7 दिवस श्रीमद भागवत सप्ताहाचे पारायण की सत्संग की हवन की देवान करूंक घेतला. हाजेन करताना हे कलियुगांत सुलभ जावन आसले देवालय आराधना देवा नामसंकीर्तन हाजेन आमगेले सर्व दोष दूर जावन घेवन समाजा बर जावका आमगेले देशा बर जावका सगळेची प्रपंचा जाल्यार देवान अनुग्रह करका म्हणले विशेष प्रार्थना अंत आसता. अशी ही प्रार्थना देव स्वीकार करून केलें तसलें तें सहस्र कलशा विधान पूर्ण जाल्लें म्हणून घेवन मुखार सुंजव तसलें महापूर्णावती यज्ञांत देवान स्वीकार करून घेवन समस्ता बर करून दिवका सर्वांक ऐकमती दिवका प्रीती विश्वास दिवका म्हणून घेवन देवालयाची प्रार्थना करतात. बालाजी मंदिराच्या कमिटीचे यंग वॉलंटियर्स आज आमगेलोट आसाची आनी पुरे जन बारी एक उत्साहारी या देवस्थानांतू मेळणू ಒಟ್ಟು मेळणू मस्त नमने सेवा कार्य पुरे करता आसाची. ये आमी आमगेले 1-2 उतर उलया आमगेलोट एक रम्या म्हणून ताने 1-2 उतर उलयत आसाची. आमी मस्त सान आशिल्ले तेन्ना हांगा येता आसाची. तो आमगेले पेरंट्सान आमकां एनकरेज केल्ले हांगा पार्टिसिपेट करच्याक आनी पुरा. सो हांगा खंयचे फेस्टिवल आसले री नवरात्री उरो गणपती फेस्टिवल उरो आमी हांगा फूल घालतूच उरो भजन एक नाजाल्यार वाडच्याक अशी पुरा पार्टिसिपेट करता उरताची विसर्जन पार्टिसिपेट करताची. तशी विंगड आमी काम करून आमी सगळ्यांक यूथ मेंबर्स मस्त गम्मत येता कलश पुसूचे वाडचे सिनियर सिटीजन्स हेल्प करचे तो मस्त युनिटी जाता बॉन्डिंग जाता सगळ्यांक पुरा इव्हेंट्स हांगा पार्टिसिपेट करूं मस्त लायक जाता आनी आमी हांगा पुरा सांत उल्यान येता सो आमकां आनी अशी इव्हेंट्स आनी पार्टिसिपेट करचे म्हणून. सो तुमी कितले दिवस दाखून हांगा येवन ह्या पुरे करता आसाची. आमी लास्ट 4-5 दिवस दुखून हांगा आसा ती हांगा एक्चुअली सप्ताच प्रोग्राम आशिल्ले आनी आमी तांतूय पार्टिसिपेट केले. प्रोग्रामा सुरवे जो पुरा रिक्वायरमेंट्स ताजे खातीर आमी पुरा हेल्प केले वॉलंटियरींग केलें आनी ताजेर आमकां मस्त एक पॉझिटिव्ह फिलींग येता तें ताजे निमतें एक श्रमदान करून एक फर्स्ट टायम आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा अशी कुंभ अभिषेका भितर पार्टिसिपेट करचे. सो ताजे एकदम एज यंगस्टर्स आमकां मस्त लायक फील जाता म्हणून इट्स अ व्हेरी गुड फिलींग. थँक्यू. प्रिय वीक्षकांनो GSP सभा नवी मुंबई आज चेअरमॅन जावन आसलेल्या दीपक शेणे आज आमगेलोट आसाची हांनी ह्या देवस्थान तशीच आज जाल्ल्या विशेष सहस्र कुंभाभिषेक ಬಗ್ಗೆ 2 उत्तर उलोवंक म्हूण आमी निमून घेत आसाची. सहस्र कुंभाभिषेका बद्दल हांव सांगचें कांय ना. तुमी पळयतात आसा ती आयचे दिवस एक व्हड दिवस आमगेले मुंबय सगळे समाजा खातीर. ताजे खातीर हांव साक्षात आमगेले तिरुपती वेंकटरमण वैर रब्बील आसा ताका हांव वंदन करून आमगेले गुरुवार आल्या
वंदन करून म्हाका हे आवश्यकत दिलेलं त्या देवाक हांव मस्त धन्यवाद आसा. तशीच आमी लेखनातले प्रमाण आमी केलेले एक कार्य हांगा देवस्थान कोरता म्हणून निर्णय करून आमगेले फुडले ट्रस्टीजांनी 94 हे देवस्थान सुरू केलेलें आशिल्लें. तशीच ते मार्गदर्शनार 94 देखून 2017 ताईं तांणी चलोवन आयिल्ले प्रकार कसं की एक चुकी की कसं की म्हणून आमकां कळनातिल्लें आशिल्लें. मनुष्य जन्मांत चुकी म्हळ्यार आसची थाका मार्गदर्शन जावन आशिल्लें आमगेले गुरुवर्य. तशीच आमगेले वेंकटरमण तो मस्त समर्थ संघ रबिले. आयच्या दिवसांत आमी असल कार्यक्रम जाता म्हणून आमी लेखिल्ले ना. सहस्र कुंभाभिषेक उतवे पद्मसहितांतर्गत विधानारी हांगा जल्लेलें आसा आयच्या दिवसांतू. विजृंभणेरी आमगेले वेंकटरमणान करून घेतिल्लें आसा आमगे लागीं. तशीच हांगा आयिल्ले समाज बांधव आनी तशीच हांगा परगवचे आनी तशीच आमगेले वाशी पेंटेचे नवी मुंबयचे पुरा जातीचे येवन हांगा भेट घेवन देवालय प्रसाद घेवन राखून आमगेले ग्राउंडारी तांणी पेशन्सार राखून तांगेले प्रसाद देवालय आराध्य देवाल अभिषेक पुरा पळोवन तांणी आयच्या दिवसांत मस्त एक कोशी पाविल्ली आसा ती. त्या कोशी राबिल्ले आमगेले वेंकटरमण खंडीत समर्थ आसा म्हणून आमी आतां देखून लेखून घेवता. आमकां कळीत आयिल्ले प्रकार गव्हर्मेंटा दाखून तुमकां कसकी एप्रिसिएशन लेटर आयला बरी आसा ताजी बगेक 2 उत्तर उलय येता. हांव हांगा सांगिल्ले प्रकार त्या टायमार वेंकटरमण देव समर्थ आशिल्ले कारणारी आमी खंयचेय एक SOP म्हणटात प्रोटोकॉल्स आमी हांगा आशिल्ले महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टराकय आमी इनवायट केलेलो आसा. तशीच आमगेले प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट सर्वांकय आमी हांगा देखून इन्विटेशन पेटयलेलें आसता. त्या इन्विटेशन मुखांतर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन आमकां हे सभाक विशेस पेटयलेले आसता. आयच्या दिवसार येवन आमकां पाविल्ले आसा. त्याचे एक आमकां ग्रेट हॉनर त्या हॉर्नर पुरा आमगेले रबील समर्थ वेंकटरमणाका पावका. धन्यवाद दीपक तुमकां. स्पंदना वाहिनीचे प्रिय वीक्षकांक सगळ्यांक स्वागत. आम्ही आजी श्री वेंकटरमण देवस्थान श्री बालाजी मंदिर नवी मुंबई वाशी हांगासरची हांगा सहस्र कुंभाभिषेकाची चलचार आसा. त्या निमित्त हांगा येयिल्ल्या भक्तादींक खाण जेवण आनी फळारू कशी वेवस्था केला म्हणून ह्या विशयार 2 उत्तर उलोवचेर आसाची हांगाच्या ह्या वॉलंटियर्स आमगे लोट आसाची राजीव वाडेर आनी एक 2 उत्तर उलोवका म्हणून आमी नेमून घेता आसाची. Thank you. Sahasra Kumbhabhisheka is the culmination of a series of Parihara Pujas we have done for the last 1 year. And today is a very special and rare occasion because this Padma Sahita Kumbhabhisheka is happening for the first time in Maharashtra. The icing on the cake is that our Swamiji, H.H. Samyamendra Tirtha Swamiji is present here and the Abhisheka has happened by his divine hands. We have a pandal here where we have got a huge kitchen followed by a food counter and we are expecting a crowd of almost 2,500 to 3,000. We are thankful to the school, Sainath School, who has provided this facility to us. And I also wish to express my thanks and gratitude to the huge volunteers behind me, and you can see them spread across the counters. We have volunteers, very senior volunteers, who is about more than 70 years old, to young guys like 10-12-year-old Omkar. So I'm very thankful to them, and we are able to manage crowd for the last four days with we are able to manage them properly. So I would now request our senior most volunteer SN Shanai ma'am to speak a few words. मेगेल नाव श्रीनिवास शेणे म्हणून आमगेले देवस्थानांत हे नमुने फंक्शन फर्स्ट टायम जाता आसा 30 वर्सां नंतर हें जावचें आनी असन फंक्शन मुंबय जावं इवन सगळे महाराष्ट्रान जाय न्ही त्या निमित्त हें आमकां एक नमुने चॅलेंज अशी करचें म्हणून जाल्यारय आमी करता आसाची प्रत्येक कामाक आमी कमिटी म्हणून केल्या त्या कमिटीन तूं सिनियर मनशे आसा मेगेल्या म्हणके आनी यंग मनशे आसाची यंग मनशाल एनर्जी आनी आमगेले एक्सपिरियन्स कडसून आमी करता आसाची 4 दीस आमगे अनुभव लायक आसा आनी आयिल्ले जनाले अनुभव लायक आसा म्हणून आमकां विश्वास आसा. तशी मम्मा हांगा येयल्या भक्तादींक पळयता आसाची आमी की खाण तशी टायमार जेवण त्या परी तुमी कशी अरेंजमेंट केला म्हण एक सांगेत की आमी एक्चुली गणपती चतुर्थी नवरात्री दसरा असल आनी प्रति वर्सा एक पंत असल नमुने उत्सव जाता आसता ती ते आमकां अनुभव आसा जाल्यारय हें सकाळा भशी व्हड हजारा भशी चड गेस्ट येता आयले ती
आणि आमी त्या अनुभवार थोडे आमी आनी काय ॲड करून थोडे प्लॅनिंग केला तावळ सांगला म्हण की एक्सपिरियन्स घेवन केला अशी आमी मॅनेज करता हय हय सकाळ देखून सांताय आमगेले फूड चालू आसा आयटम्स चेंज करता आसता आमी त्या निमित्त जनांक एक नमुने हांगा येवचे इंट्रस्ट आसा आमगे लोट आतासाची सुदेश किनी हांनी हंग चलचेसिल्ल्या निरंतर 24/7 म्हणला म्हणके खाण जेवणाची पुरेक व्यवस्था केलेली आसा हाजी ಬಗ್ಗೆ एक दोन उत्तर उलोवप म्हण आमी निमून घेताची पळय फर्स्ट ऑफ ऑल विदाउट प्लॅनिंग वी कॅनॉट मूव एन इंच सो आमी समराधन कमिटी म्हूण केला समराधन म्हळ्यार रिगार्डींग ओन्ली फूड सो दीस डिपार्टमेंट इज हँडल ओन्ली बाय ओन्ली पीपल हू हॅव गॉट नॉलेज अबाउट फूड हांव तांतूय आसा so this committee will only look after arrangements of the senior citizen and general public ate amgel planning chala sir it's not that it is the end of the story ate amgel crowd anticipation as how we are going to handle we keep on changing our plans we take all the pros and cons ami kaskasal namune problem yochi sadhya sir so ami working chalu asa it's not that ki we have won the victory still a half day to go so ani catering wingada jevan karta sachi amgel serving जेवण करताले दे आर नॉट वरीड अबाउट द सर्विंग पार्ट आमी सर्विंग करताची जेन्ना बसकाराचें तांकां आतां केलो जेन्ना वतना हात धुवची जे खंय आसा तें तांकां गायड करचें आनी सिनियर सिटीजन ह्या फावटी आमी कसो केला म्हळ्यार तांणी लायनार राबना नाशी तांकां टेबलारी जेवण आमी दिवची तशी अरेंजमेंट केला अँड यंगर जनरेशन आमकां मस्त सपोर्ट केला तांणी तांकां जेवण दिताची सो दॅट तांकां लायनार राबका म्हूण ना आनी दे डोंट हॅव टू गो थ्रू द पुशींग अँड यू नो सो टू अवॉयड दॅट तांकां आमी सेग्रिगेट करून बाकी जनाक आमी नाल्यार बशी अरेंजमेंट केला सो ताका एक्झीट कर म्हण वॉश बेसिनाचे पुरे मस्त इनवॉल्ड आसा तो आनी आमकां फर्स्ट एक्सपिरियन्स आहे सो वी मायट मेक सम एरर्स सो इट इज अ लर्निंग प्रोसेस नेक्स्ट टायम वील प्रॉब्ली बी एबल टू डू इन अ बेटर वे तशीच आजी या सहस्र कुंभाभिषेक जाल्ल्या अवसरांत तुमी आजी कितली जन येवचे पुरोची जेवणाक म्हण तुमगे म्हळ्यार एक तुमगेले एक अंदाजे एस्टिमेशन 2000 ते एक्सपेक्टेशन आसा म्हळ्यार जन येता आसा वता आसाची सो टर्न ओवर इज मोर एका टायमार कितलो पब्लीक येता म्हूण आतां ते जेवणा वेळार आमकां कळटा सादारण कितलो आसतलें म्हणून सो अरावंड 2000 आनी तशी ह्या मुंबय काही नगरीच्या विंगड कडेन दाखोवन आयिल्ल्या जनांक येवचे वचचे कसले वेवस्था ज्यो केलेले आसा की तुमगेले कमिटीन तूं तशें कसलें स्पेशली करना आमी वेले पार्किंग दवरला कोण कार घेवन येता तांकां वेले सिस्टम दवरला आमी VIP कावंटर दवरला कोणे स्पेशल गेस्ट आयले तांकां अरेंजमेंट केला VIP आमगेले तें टीम आसा सो वी आर एंटिसिपेटींग सम VIPs वील कम अँड ग्रेस दी ओकेजन थँक्यू राजीव हांनी तांकां वॉलंटियर्स तांणी कशी सहकार केला ह्या प्रोग्रामाक म्हण एक दोन उत्तर उलोवचे इच्छी पावता आसाची As you have heard from the volunteers, you know, we had been planning this for the last 1 year, and the success of this function goes to the volunteers, because you would have seen very senior to youth volunteers being actively participating here. Senior volunteers, they are helping us understand the Riti Rivas, the way we should be treating, with the way we should be, doing the Riti Rivas, and they help us, they guide us to make sure that we are following that, and the young volunteers make sure that we are executing it at the ground level. We are making sure that there is proper security arrangements, there is proper emergency exits, fire escapes, everything, so that the crowd is quite safe here and they are comfortable. We would have churned out approximately 5,000 people today, because we started morning 7:30 breakfast, and every 2 hours every 1.5 hours we had been changing the menu, and you could see the crowd is quite happy, and we pray to God that this function should be a great success. We have ladies volunteers who is not here in this bite. I request you to please take their feedback also. They have also played a very important role to make sure that this is a great success. Thank you so much. प्रिय वीक्षकांनो, आम्ही आत श्री व्यंकटरमण देवस्थान बालाजी
मंदिर वाशीच्या महिला वृंदा वटो आसाची हांनी खाण जेवण व्यवस्थाचे एक बहु मुख्य रोल प्ले करता आसाच म्हण सांगेत ताजे एक मेन मेंबर जावन आशिल्ल्या शोभा नटकर्णी आमगे लोट आसाची हांनी एक 2 उतर उलोवप म्हण आमी निमून घेत आसाची. नमस्कार. आज आम्ही भाग्यवान आसती की आमगेले भारतान तुले फर्स्ट महाराष्ट्राचे आमगेले वाशी नवी मुंबईन तू आज आमगेले धर्मक्षेत्र जावन आशिल्ले वाशी मंदिरांतू आज इतलो व्हड वैभव आणि विजृंभणाने आमगेले हांगा सेव जातस कलशा अभिषेकाचे 1008चे आतां अभिषेक जाल्ले आणि आता 3 दिवस जावन हांगा परब चलतस. आम्ही सगळं आमगेलें घर दार सगळें विसरून आमगेलेंच हें घर म्हूण लेकून आमी सगळे भगिनी हांगा पाची माई सगळें करून आमी हांगा आयलेच. ताचकारी तुका पयलीं विश करता एक आमगेलो काशी हलवो खावन पळय. आनी हाचे 3 दिवस दवर न्हू म्हळ्यार आज केलेलें खाण फायना अशी नमिनाने आमची गेले हांगा मुंबईन तूं चड केलें मेळना. बिस्कूट रोटी म्हण हें म्हण वाग म्हण बटाटा वाग हे कसलें मेळना. ते पुरा जाणांगेले आज आमी आमगेले देवळा तर्फेन सगळ्यांगेले खावच्यान तूं मनोरथ पूर्ण करता ती आणि 2-2 प्रत्येक 2-2 तासाने आमी हांगा नवीन नवीन खाण दिता आसती आणि आमगेले वॉलेंटियर हसत मुखान दिता आसती. सकाळी आई लोक रात्री 2-2 घंट्यार वता ती आणि बिलकुल त्रास जायनाशी तांणी हसत मुखान करता आसती. आतां मुखावेले आमगेली पाची दैसर थावन आयल्या प्रति वर्स येता सगूण पाची ती गुरूंक गेले उडगासकोर न्हू. आज सांगचे कसात म्हळ्यार आज आमगेले एक इतिहासांत बरोवन दवर तशें सुवर्णाक्षरांत बरोवन दवर तशें दीस आमगेले बिजनेसय वाशीतूंची तशें करून आमकां ह्या परमात्मा वयरी मस्त एक श्रद्धा भक्ती तिरुपती इतलेंच आमकां हांगा तो देव पावता म्हळ्यार हांगाचे एक कार्यकर्ता इतलो श्रम वयसून घेता ती भारी चंद कोण करतात हांगा. आणि वॉलंटियर्स जाले एक हसनमुख पळयल म्हण जाल्यार एक लक्ष्मी देवीलेच एक हसनमुख तांगेले एक वरद हस्तान तांणी दिवचें ही सेव करचें नमून पळयल्यार अन्नपूर्णेश्वरी वची उडगास येता. एक आमगेले अन्नपूर्णेश्वरी म्हण जाल्यार सकळ विशयान सगळां तृप्त करतली. अन्न ब्रह्म म्हणा तशें हो परमात्मा सकाळीच सकाळ देखून हांव 4 फाटी हांगा कापी पिल्ली. सकाळी खेळून खाण नंतर उपास समोस जालें जिलेबी जालें इतले हसन मुखान हांगा कार्य करता ते सक्कर जाणां हांगा मागून घेतली जाता मनोरथ पूर्ण जाता. तशें कोण ह्या देवालें स्वाम्याल वरद हस्तान अमृत हस्तान आमकां तो अभिषेकांनी पळोवचो मेळ्ळो सहस्र कुंभाभिषेक आमी धन्य धन्य तशें आमगेले सगळ्यां मनोरथ पूर्ण जावं तो देवाल दयेन म्हणून. महिला वॉलंटियर्स हांगा तुम्ही पळयत आसल्या वरी विधविधाचे खाण घेवन वाडू राबल्याची तांतू वसूदमा एक आमकां 1-2 उत्तर उलोवचें आसा म्हणून सांगता. आज आमगेले देवस्थानाचे सहस्र कुंभाभिषेकाचे फंक्शन जाता आसा. मस्त जण येता आसाची तशींच सक्कड विशयान तो आमगेले देवस्थानाच्यान बेस्ट अरेंजमेंट केलेलें आसा. खाण जेवणान तो आनी मस्त दूर दूर दुखून जन येताची म्हूण लेखून मस्त नमण्यारे सक्कड विशयान तो हें केलेलें आसा. 2-2 घंटा एक पंत मेनू विंगड चेंज करून जनांक आईल तशींच तांणींच की हें दिवन दिता आसाची. जनांक भारी खूश जाले हांगा येवन वाशींत भारी लायक अरेंजमेंट केलां भारी लायक आसा म्हूण जन खुशेर सांगून घेवन येता आसाची. तशी आनी मुखार सोन जाव का म्हूण घेवन देवाला प्रार्थना आम्ही एक शेअर करता आसाची आमगे सेवा. सहस्र कुंभाभिषेक चलत आशिल्ले ह्या एक विशेष कार्यक्रमाक आतां एक सान विरामानंतर कार्यक्रम मुखवर्चितात. विरामानंतर कार्यक्रमाक स्वागत. नाम तुझे बरवेगा शंकरा शंकरा शंकरा
शंकरा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा शिव जय जय शंकर शिव शिव शंकर जय जय नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा शंकरा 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 नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा गाईला ऐकिला होय वैष्णवा कधी गाईला ऐकिला होय वैष्णवा कधी रामनामे तरले नेणो किती रामनामे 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 तरले नेणो किती हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा शंकरा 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 नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा ऐसा सदा ऐसा सदा आनंद राहुडी ऐसा सदा आनंद राहुडी शंकरा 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 हे थांब सदा शिवा शंभो महादेवा शंकरा ऐसा सदा आनंद राहुडी ऐसा सदा आनंद राहुडी विष्णुदास नामा पंढरपुरी विष्णुदास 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 नामा पंढरपुरी हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा शंकरा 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 नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा शिव जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा शिव जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा शिव नंदी वाहना नमः शिवाय नागाभरणा नमः शिवाय जटगण पालन नमः शिवाय नमो नमो नमः शिवाय शंकरा शिव शंकरा शंकरा अभयंकरा शंकरा शिव शंकरा जय जय शंकर दाम सदा शिव हर हर शंकर दाम सदा शिव जय जय शंकर शिव शिव शंकर जय जय शंकर शिव शिव शंकर जय जय शंकर शिव शिव शंकर एका जनार्दनी चरण एका जनार्दनी चरण करी माहेरथी आठवण करी माहेरथी आठवण करी माहेर
करी माहेराती आठवण ओ माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी आहे भीमरे चादिरी, आहे भीमरे चादिरी ओ माझे माहेर पंढरी. विठ्ठल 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 विठ्ठल. व्यक्तीचेर केलें न्हय, पिठेचेर केलें ना. दोश दिसता, कश्ट येता, मागीर ती करचें. एक गमची आसा ती आमगेल मागशी पडला ती येवन रडता ती. तांणी केल्यान तशी आसा. रडताय मला रडता ती. जाल्लें ते गामचे जाल्ल्यान म्हणलें की न्हय तांगेन तीच गामची परगांव आसा ती थंय गेले म्हणलें स्वामी खंय. आमी ती करूं जाता. ते खातीर हें धर्मपीठ आसूचें. हे खातीर धर्मा विशयांत स्कूल कॉलेज बांदूं नये धर्मपीठ. हाका नांव धर्मपीठ म्हूण. धर्म शुरवे आमगेले खंयचे म्हूण मनावरा. येता ती पुरा कडेन एका मातशें एकता खंय वचना. इत्या एक आमी सांगता ती स्वाम्या दूख केलें आमगेल्यार आसना वतें प्राय जाले वेळेर तुमकां कळ्ळां तें. खंय वचना. आमी कोणा दुख्ख जमचे खातीर सांगचें न्हय, कळका म्हूण सांगचें समाजाक. हांगा तशीच कितलो दयाळू स्वामी. एक उतलेच सांगचें स्वाम्याला एक पवमान जालें. लास्ट कूट राशी म्हण आसा मलयाळान ताका अजीव राशी म्हण सांगचें. ताजे फुडें ती जालें म्हळ्यार दोश पळोवचे आनीक. अशी आमी सांगीन ह्यो दोश पळयल्यार सहस्र कुंभाभिशेक करता म्हण दिसता. न्हू तो बेसल्ले कोलो पळया देवा खंयचें जांका म्हूण ना म्हूण सांगचे खातीर. तुमगेलें उत्तर आसता मागीर पळया उतरां देव धरता. हें सहस्र कुंभाभिशेक करता म्हूण दिसता रे. मागशी बसून एक कमेंट कसन कमेंट म्हगल्यार आपणाल व्यारा तूं सामाना मोल चडता कांय तोंदर ना खंय. विशय सांगना ते आमी नाका. इतरे मी वापास तें सांगीन देवान घेवन का रे. कूडराश दवरले शुरवेक येनी संहिता अयम इथं पद्मसंहिते प्रकारे पूर्ण मागीर ती केलें स्वाम्याल वृंदावना वचून एक लघु विष्णू करता. हें आमी सांगचें आनी तूं खंयचेंच ना म्हणू आसा ती निमगियात. करता ती हवना म्हण कुडलो राशी. ही जाल्लेल खबर तशी आज इतिहा एक पद्मसंहिते प्रकार ताण गम्मत सांगिना जाल्यार आमी देवाल विशयांक येतना आय गम्मत जावन काडूं ना खंयच्यो विशय.
खंयचे च्या पुरो देवान उतरां धरल्यार नवे कश्ट दैवीक विशयांत आलोचन करा आमी आसा देवाक आण घालचे आसा ओडचूक तुमगेले भितर लढायक देवा कित्या आण घाल भितर हाडका देवान कसन केल्या तुमगेचेरी सांगचेच न्हय देवा आण घाल सांगचेच न्हय देवान ओडचूक देव धरला रे तेन्ना देवाक आमी उल्लंघन दैवीक विशयांत मस्त आलोचन करता आमी आनी मस्त विस्तार करूं वचना ते मना मोरका कितले दैवीक विशयांत कितले सूक्ष्म आसम पिठेचेर कितले सूक्ष्म आसम पद्मसंहिते प्रकार आयच्या दिसाक इत्या व्हड दिसता कितले व्हड एक पद्मसंहिते प्रकारी शास्त्रांतूय सांगता ती एक अभिषेक केले जाल्यार सहस्रकुंभाभिषेक केले जाल्यार एक जीर्णोद्धार केल्यान एक डबल जीर्णोद्धार केल्यान फल मेळटा इत्या कितले देवाने नुमून द्रव्य 100 वेरी द्रव्य देवाक समर्पण करचे आयचे ते अभिषेकात ते कलशांत नाना प्रकाराचेर एक मंडल असता ते मंडलांतू सर्वय फल मात्र एक मंडलांतू औषध मात्र ओकदा झाड एक मंडलांतू लोखंड म्हळ्यार लोह पदार्थ भंगार जाव्यात रुप्यां जाव्यात सीस जाव्यात लोखंड जाव्यात ते मात्र एक नांद पत्र मात्र एक नांदू देवालय वस्तू कसन ते मृत्तिक मात्र एक गोमूत्र एक नांदू रैम ती रैम कसली 3 पंथकाद्यांत केलेली हस्ते पायला गेलेली रान नांदू मोशस रण ताजी रणडुकराची पुरा एक तैल मात्र एक पंचामृत मात्र आज पळयन नसच्या पुरो पद्मसंहिते कितले कष्ट काडल्यान वस्तू ते म्हळ्यार ते काला कितले कष्ट जाम गा आजी आमकां सुलभ आजी पुरा एक लिस्ट करचे न्ही एक अंगडी दिल्यार पुरा मेळटा हें पुढे आनी नाना प्रकाराचेर गामचे तीर्थ सर्वे तीर्थान देवा अभिषेक आतां हांगासर हें तीर्थावळी सांगिना कशी पळया पेर कोंचाडी जमताली पुरा ते एक हे 4 महिने 3 महिने तूं 3 की 4 सहस्रकुंभाभिषेक जाला पुरा कोंचाडी नवारी पुरा कडेन तीर्थाळ रे ते कळत मागे मुणकुरा जाव्यात हांगा जाव्यात खंय गेले पंत आमुंजे जाव्यात सर्वे आमगे मठा नांव सांगून पुरा कडेन एक पंत विंगडा हें केलें ताका सांगलां आमी तशें कर आय रे पुरा तीर्थ जावन देवाक सर्वे इतिहास सर्वे वस्तू ओट्टू करून सर्वे द्रव्य ओट्टू करून इतिहास हे सर्वे दिल्यान देवाक समर्पण करचें अभिषेकान देवान स्विकार करका रे आनी आमगेले खंयचे दोश आसा जाल्यार निवारण करका इतिहास अभिषेकात मनशुद्धी अभिषेक केल्यार मन शुद्ध जाता कल्मश वता केदान की कल्मश आमचे चूक मनाक चूक आसूं चिक्कोल आसूं तो चिक्कोल दूर करका म्हण देवाक अभिषेक करचे तो इत्या ते मन शुद्धी करचे ताणेच आनी कोणेय न्हय कोणाच्यानय असाध्य तशी आयच्या दिसाक विशेष जावन सहस्रकुंभाभिषेक पद्मसंहितेन इत्या एक मंदिरांत देवस्थानान जाल्या मंदिरांत तूं खंय जाल्यार आमी आयकनी हें मंदिर देवस्थान महाराजाचें जें आसलें चिट्ट आसता एक मंदिरां शुरवे पंत तांतूय आमगेले बॉम्बे तूं खंय जाय न्ही इत्या बॉम्बे आसूचे म्हळ्यार एक मालकेश्वर थंयसर आनी वडाला आनी खंय कुर्ला खंय आयकनी पद्मसंहिते प्रकार विंगड खंयचे आयकले तंत्रसार आसच्या पुरो तंत्रसार शीच
एक मंडळ आका कितले 24 मंडळ असं आहे की 24 कलशाचे अशी आणि देवा के मंडळ जाने की आरती दिवन देवान आमकां सर्वे इथे आमकां प्रकाश दिवन का आमगेलो अंधकार दूर कर का म्हूण आयचे दिसा केलें नस देवान विशेष रुपार खंयचेय रुपार जालें नासलें देव म्हळ्यार दया सागर चेरडो आसा चेरडान चुकी केल्यार आव श्रम करता बापूस जाल्यार श्रम करता मिग्यान चेरडू आमी सर्वे कोण देवान चेरडू आमी देवांची म्हणटा ती मराठीन आमी सर्वे देवाल रे देवाल म्हळ्यार देव श्रम करना हांवें खंडीत करता जाल्यार तें मन आमकां सुका तशी देवान खंयचेय रुपार चुकां जालेली आसतले देवान व्यासरूप नरसिंहान लक्ष्मी वेंकटेशान तातूंत बॉम्बे विशेष जावन आमगेलो समाज नमगून आयलेलो माधवेन स्वाम्याल महाचैतन्यान तशी वर्देन स्वाम्याल महाचैतन्यान आमगेलो स्वाम्याल महाचैतन्यान विशेष रुपार क्षमापण करून विशेष जावन कशें दोश जाले ते निवारण जाले हे पेंटेक उद्धार जालो हे क्षेत्राक उद्धार जालो विशेष रुपार देवाल सेवा करचे तशी भाग्य दिलें तातूंत विशेष जावन परस्पर प्रितीन ऐक्यमत्यान देव धर्म संस्थानां सेवा करचे भाग्य हे पेंटे देवान दिल्लें म्हूण किर्ती देवान काडून घेवन बरेपण करून सर्वांक चला सुका म्हूण पुनः देवाल प्रार्थना करून रबेतात प्रिय वीक्षकांनो मुंबई मात्र नाही सगळे महाराष्ट्रांतूची प्रप्रथम बारी एक विजृंभणेरी गौजिरी श्री बालाजी मंदिर वाशी हांगा सहस्र कुंभाभिषेक चल्लेलो आसा ह्या सहस्र कुंभाभिषेक कार्यक्रम वीक्षण केलेलो आमगे सर्व दर्शकांक हांगाची देव वेंकटरमणू तशी स्वामेले अनुग्रह आसो म्हूण निमगून घेताची ह्या कार्यक्रम आमी मुक्ताय करता आसाची धन्यवाद.